हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? हाय न्हू सगळी बरी? आम्ही हाय सगळी बरी. बाब गेलो आणि हांव आतां च्या पिता आनी ब्रेड बी हा चाये. ब्रेड बी कांय नाका, हेवी आयज कांय नाका, म्हाका लो कितें जाय कितें आमी वयताय मारगांव, मामी आनी आयज हांव. सो कित्या मारगांव वयताय काय म्हणशा तर म्हाका आयज भरपूर कामां आहा सावथ सायडीन सगळी. मामी म्हाका 2-3 कोडे कंपनी दितली. त्या थिंगा गरज आहा म्हाका मामीची. 2-3 कोडे कंपनीन ती गेली ते म्हाका एकलें वचपा बरें दिसना आनी म्हाका भिरांतूय दिसता एकलें वचपाक. केन्ना एकलें भोंवनाय न्हू. सो मामीगे ते डिपारा भोंवता. सो मामी म्हाका दिसभर राव मेळपा ना, कित्याक चिकू लागून. मागीर चिकू सुंटलो न्हू. सो चिकूक डॅडी हाडटलो. अशें ना की चिकूक डॅडी हाडपाना, डॅडी हाडटलो. बट चिकूक न्हू मामी जाय आनी डॅडी जाय, दोगांय जाय. आनी हांव दिसभर आसपाना न्हू. सो दिसभर हांव ना आनी मामीय ना आनी हांवूय ना, तें जातलो. सो ताका लागून मामी म्हाका 2-3 कोडे कंपनी दितली आनी मामी मागीर बसीन येतली घरा केल्या न्हू. आनी हांव आयज स्कुटरीन वयता. सो तूं मनशान न्ही स्कुटर घेयला ती घेवन वयता काय म्हणून ना, न्ही स्कुटरीन वचना, न्ही स्कुटरीन वयता. न्ही स्कुटर बाबा लागून, बाबा इस्कॉला बी हाडपा जावन, सो तेका दवरतलें. काल हांवें चलयली न्ही स्कुटर आनी गेलोली एक रावंडाक स्कुटर हाडून गोवा बेल्ला गेलोली शॉपिंगेक बी असो कितें तें हाडला थोड्योश्यो वस्तू, मागीर बिस्कीट बी तश्यो. सो एक्सायटेड आहलोली. बरी हा चलोवपा, पळय लायट वेट हा, हेवी ना, सगळें बरें हा, जाय तशें मेळा. ओके. सो आतां हांव बेगीन बेगीन ब्रेकफास्ट करता. त्या म्हणल्यार मामी आनी ती येतली, मागीर भायर सरों जाय. ओके. ते मामीक परतून रिटर्न येवपा जाय ना, तीक रिटर्न येवपा जाय बसीन न्हू. सो तेका लागून हांव बेगीन करता. सो तीक बसीन येवपा मागीर ती पावोंक जाय न्हू बाब सुणच्या पयलीं. सो तेका लागून ओके. च्या पिता आनी मागीर मेळटा. पूण हांव तुमकां शेअर करतलें हूंय हूंय वयता तें आनी कित्याक कित्याक वयता तें सगळें शेअर करतलें. मेलायचे मॅट्रस सोफा हार्ड आनी हिंगा सॉफ्ट म्हणटा सॉफ्ट मेलो मॅट्रस सोफा. सो हेचे जाले घेयले आमी खंयचे जाय ते. सो 12 बी तेंका सांगिल्ला डिलिव्हरी 12 बी तशें दिया. मारगांव गेला. सो मॅट्रसा काम जालें आमगेलें. मॅट्रस घेयला हांवें थिंगा बरो तो घेयला. आतां एक्सचेंजाक आयलो तो गेलो. सो मॅट्रसा जाल्यार आतां दुसरी कामां वयता. गायज हांव पावलें आनी आतां तेन्ना हांवें थिंग वाटेक सोनू बन्स ब्रेड हाडले हेचो चीज आनी हेच कोको पित न्हू. जेवण बी हाडूंक वचपाना आनी हांव जेवण हाडूंक गेलें आनी ते येयले जाल्यार प्रॉब्लम जातो न्हू. सो तेणी 12 म्हणलो तेंकां. सो आतां कितल्या येतो तें म्हाका खबर ना. सो आतां हें खाता. आयचें म्हाजें जेवण जालें 12. जेवण मागीर मेळटा तुमकां. म्हाका मॅट्रस तो फायनल लूक दाखयता. सो गायज भायल्या उप रावल्या. तें जेवण ऑर्डर केलां. म्हाका भायर सरो मेळना न्हू. ते येतले अशें दिसता. तेणें आतां फोन मारल्यार और परान येता थंय. तेंगे और जावन क्रॉस जालो. तेंगे खबर ना. ताका लागून झोमॅटोचें जेवण ऑर्डर केलां. सो थिंग वचून हांव गेलें आनी ते हिंग पावलें जाल्यार प्रॉब्लम जातलें. सो ताका लागून झोमॅटोर केलां. सो सोदून सोदून लास्ट टायम रिच क्लासी मेळ्ळें. रिच क्लासी तेजेरूय केला. रिच क्लासीचेर थाली ऑर्डर. 5 सुमार मडगांव पावपा जाय. 4:45 आनी केन्ना येतो खबर ना. फोन मारल्यार अर्द्या वरानूच जाताय. सो 3 बायन रावता मागीर परतूय फोन मारतलें. भायल्यान येवन रावलेलें येयलें जाल्यार बरें पडटो म्हणून. तें जागून ना. ताका लागून म्हाका असलीं कामां हितू बेजार येता की ते डिलिव्हरी रोखडे दिनाय न्हू.
जाता चिकू मम्मी गेलो घरान सो ते पावल घरा बाबा बी पावल घरा सो आतां चिकूक घेवन ती येतली बसीन ते मार्गा म्हाका मातीन म्हाका 5 आपयलें न्हू ते मामी जाय म्हाका मम्मी शिवाय म्हाका कोण जायना ते काम सो मम्मी बाबा एकलो वचोन ते सिसिलाकूय हाडून वचोन त्या डॅडीक सो तेका बाबाक घेवन कावूक जातो न्हू आनी तो रावपाना तेका घेवन येतो ती म्हाका ते दिया कोण बेगीन येयल्या पुरो आलो म्हणून ऑनलायनूय गेल्या प्रॉब्लम ऑफलायनूय गेल्या प्रॉब्लम ते गेले डिलिव्हरी वाचो चोयता मागीर मेळटा तुमकां पयलीं पाट कावडे आवाज आयकलो आयज कावडे ना बर्ड्स बी कांय ते येताय शेतां पूण अशें हें ना आहलो आयज कावडो मेळ्ळो चोवया मागीर मेळटा वयताय गोरवां खंय आनी बोकड्यो आनी ते गायज येयले ते डिलिव्हर केले मागीर दाखयता तुमकां आतां हांव रावलां जेवणाक जेवण येतो न्हू जेवणा रावलां म्हळ्यार सगळ्यो बोकड्यो वयताय सगळ्यो गेल्यो सो काम जालें मागीर टेंशन गेलें कित्याक ते कितल्या येतोले कशें जातोलें ते सगळें चिंतून पिक्स जातालें सो कुलचाम गेला तेजेर तेणी म्हाका एक ब्लँकेट फ्री दिला आनी 2 पिलोज दिले फ्री जालें काम दाखयता तुमकां मागीर बश्यो बी धुवन दवरल्या मेजार कित्याक च्या पिवन आयला न्हू फकत 2 बिस्किट्स खावन येयले ब्रेड बीन खावून आलो तें म्हाका न्हू जाल्यार कितें काम आहलें तें काम जावसूर म्हाका सूख लागना म्हाका टेंशन जाता काम जावसूर सो तेका लागून धांवताय बावडी गेली सो जेवण येता कशें कित्याक स्विगी झोमेटोचेर ऑर्डर केला आनी झोमेटो येता एक पाटी डायरेक्ट येता हिंगा खूब पाटी हांवें ऑर्डर तशें केलां भूक लागल्या कितें ऑर्डर करून खाताली बायकीन येयलें न्हू सो म्हाका थिंगा वचपा नाका आहलोलें आनी गेलो जाल्यार तें चुकतो आहलोलें सारकें ते येयलोलें लोकेशनाचेर येयलें तें चोया कशें तें सो जेवण येयलें पर्यंत दाखयता तुमकां ओके सो गायज मागीर फायनली जेवण येयलें खानसून जेयता मातशें आडपोटा आनी मागीर वचपा टायम जातलो सो मागीर मेळटा तुमकां ओके सो फर्स्ट हा पापड नाका म्हाका खायना हें नुस्तें पोहलें येयला विसवणू आसतो तो विसवण कितें पिकल भाजी कितें आमोटीक नको हें कितें कुल्ल्यो कोडी शीत ह्यो कुल्ल्यो हे तिसऱ्यो आतां हांव जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां सो गायज हांव पावलें घरा बाबा आनी मामी येयलोली बस स्टँडाचेर सो थिंगसून हांव बाजारान गेलीं बाजारान मातशें काम आहलो तें जालें आनी मागीर येयलीं घरा आयज बॅग बीग सारकें दुखोता सारकें आयज ट्यूजडे सो आयज जालें कामां आतां हाल्या मॉर्निंग हाफ फ्री हा सेकेंड हाफ म्हाका पोतून काम हा फूल वीक बिजी कशें जाता कितें जाता तें चोवया मागीर हांव म्हणलें न्हिदतो म्हणून खंय न्हिदोना रुमान सगळें साफ केलें वयर कबडा वयर सगळो धुल्लो जालो थिंग सगळें साफ केलें एसी पुशिली सगळें केलें मागीर फॅन कोण खंयचा फॅन कोणा हाडूं काय म्हणलें खंयच्या आज्याक हाडूं काय म्हणलें लायट मॅन कोणू मेळना म्हणलें म्हाका तूं यो आनी कर म्हणलें तो आतां बेडाचेर चडोन तो फॅन कसो सारको करता तुवें आतां तें हें घायलें न्हू म्हणटा मॅट्रस घायलें न्हू म्हणटा आसती म्हणलें फॅनू नाका म्हणलें चल आमी एसीनूच चलोवया म्हणलें काम कशें जाता आनी आयचो व्लॉग हिंगा काबार कोता केदो व्हडलो जाला कितें जालें तें म्हाका कांय खबर ना जालें तितलें हांव अपलोड करतलें ओके आनी इफ तुमकां आयचो व्लॉग बहुत दिसला लायक जाला जाल्यार लायक शेअर कमेंट मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज